शुरुआत एक हमें गान करिया ए टू पेज वन ए टू पापा स्वर्ग बहल्या तुझी भूगी एक एकास मोना एकास कासा तुझी मुकारामी एकास मोना सोगल्यांक तुमका ए मिसाचे समरोमणेक माय मोगाचो येवखा. आमचो रोसणार देव जिवो देव आमचे मदीं आसा ही बेट मानून घेवं आमचो भावार्थ जिवो करुया. आनी ए भेटी ही बेट देव बापाक भेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो आसा जो आसलो जो येतलो ते जिवंत जाल्ल्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा शांती मोगान पदवी तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो आयच्या वाचपांतल्यान जेजू आमकां बसायता. जी कोण म्हजो मोग कोत्ता ती म्हज्यो आज्ञा सांबाळटात आनी हांव बापा लागीं मागून तांकां पवित्र आत्मो दितलो. आनी हो पवित्र आत्मो आमचे भितर उतरयला बावतिस्माच्या दिसा. आनी देवाची भुरगीं कशी आमी जेवंक ह्या आत्म्याक एक आदारी कसो दिला एज अ हेल्पर एज एन एडवोकेट एज अ काउंसिलर ताच्या आदारा भायर आमच्यान देवाची भुरगीं कशी ह्या संवसारांत आमचे जिवीत जेजूक मास करून जिवंक जायना. देखून बापा लागीं मागुया हे आमचे भितर जेतल्या ताच्या आत्म्याचे सुचोवणेन सदां चलूंक आनी ताच्याच आदारान देवाच्या उतराक जाय ती बरी फोडां मोगाच्या जिविता उदेशी दिवंक आनी वेता तुयी उतरांनी तशेंच कोज्ञांनी जेजू खरोच मरून जिवंत जाला आनी आमचे मदें जियेता म्हूण सगल्यांक परगटूंक ही बरी खबर सगल्यांच्या कानार सादूंक आमकां कृपा मागुया. आनी आमची सगळीं पातकां उडकून घेवन ताचे भोगसणें मागून ए भेटेक तयार जावया. भोव मोगाळ बापा तुवें आमकां तुजे सास्तीक मांडावळी प्रमाणे रचून हाडली आनी तेच मांडावळीन तुज्या पुताच्या मरणान पुनर्जिवंतपणा उदेशी आमकां तुजें जिवीत दिवन तुजी भुरगीं केली आनी त्या जेजू उदेशी तुजो आत्मो आमचेर आमच्या बावतिस्माच्या दिसाक ओतयलो आनी आमकां तुजें मंदीर केलें टॅम्पल केलें आनी तुज्या तुवें बिराट केलें. देखून आमी तुका आर्गां दितां. तुज्या आत्म्याचे सुचोवणेन आमी चलूंक जाय ते पावटी चुकल्या जाय ते पावटी तुजो आत्मो आमचे भितर आसा म्हूण आमी सतमानूंक ना आनी ताचो सुचयतालो ते प्रमाणे तुज्या उतरां फोडां दिवन जेवंकूय चुकल्या. देखून आमी तुजें भोगसणें मागता आमची काकूत कर. So
सुबेदार देव आमची काकूद करू, जेजूच्या रक्तान आमका धुवन सगळ्या पातखांतली मेकळी करू आणि आमका सासनाच्या जिविताक पावू। आमेन। आमका आपली भुरगी केल्यात आणि आपली भुरगी कशी जीवंक पवित्र आत्म्याक आमचे भितर ओतवयला आणि आपले मंदिर केला म्हण आणि सगळ्या वेळार आमचे बराबर जियेता म्हण जिव्या देवाक त्रियेक देवाक आमी वाखाणूया महिमा दिवया। W20 page 275। Onot moima, moima deva shanti song leamuncha. Onot moima, moima deva sorga anon soga. Amcha deva sorga raza, ami tuka no man korta. तुझे मोहिमेक पोरकोन दिता उनोत मोहिमा मोहिमा देवा शांति सोग लिया मुन्चा उनोत मोहिमा मोहिमा देवा सोर्गार आनोत सोगां जीसु क्रिस्ता देवा पुता से मागने तुआइक सोम्या संसार राजा सर्वोन्नारा मेलो सिकोर काकलो तापका उनोत मोहिमा मोहिमा देवा शांति सोम लिया मुन्शा उनोत मोहिमा मोहिमा देवा स्वर्ग आनन सोगा मोहिमा तुका देवा बापा मोहिमा तुका येशु ख्रिस्ता मोहिमा तुका पवित्रात्म्या मोहिमा त्रियेक ओची देवा मोहिमा मोहिमा देवा शांति सौ लिया मुन्शा उनोत मोहिमा मोहिमा देवा स्वर्ग आनन सोगा। स्वर्गींच्या बाप्पा तू खरोच सी बेट मानून घेऊक आमचे मदे जीव आसाय म्हणून आम्ही सत मानता। हे भेटेंतल्यान आम्ही तुका आमच्या नवान आणि आख्खे रोसनेच्या मनशाकुळाच्या नवान आणि फिरगोजेंतल्या भाव भयणाच्या नवान आमी तुका आर्गां दिनवास आनी वाखणी आनी पुरखोणी अनुदान मान दिता। पुनर्जिवन जाल्लो तुजो पूत सगळोच पवित्र आत्म्यान भरलो आनी मोहिमेवंत जालो। आमकांय ताणें हो आपलो पवित्र आत्मो बासायला, आमच्या संगाता तो आसतलो आनी आमचे भितर तो जियेतलो म्हूण जेजून आमकां खात्री दिल्या। तर ह्या स्वताच्या आत्म्याक पाठय आनी ताच्या आदारान जेजूचो मोग करूंक आनी ताच्यो आज्ञा विस्वासपणान सांबाळूंक आमकां फावो कर। आनी आतां चितान तुजें उतर आयकूंक त्या उतरा प्रमाणे चलूंक आमकां आदार दी। आनी बापा आमी तुजे लागीं मागता सगळीं जी कोरोना व्हायरसाक लागून पिडेंत आहात तांकां सगळ्यांक फेखोणी लाय
आनी पिड़ेंतली तू तक मेकड़ी कर जी सगली ते पास वावरता दोतर नर्सीस आर सगलो स्टाफ तंका आर मनशाकुड़ या वायरसांतली तू मेकड़ी कर ओ वायरस हि अशाची पिड़ा लगूंक दी नाका जे प्रयत्न संसार चलता दर एक देशान एक वैक्सीन सोदून काड़ूं ये वायरसाचेर आड ते हे प्रयत्न सुफळ कर जाता तितले बेगीन ये वायरसाचेर ओकोत बेडोशे कर ही आमची मागणी तुवें खरेपणे आयकली मागलां ते दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आडयता क्रिस्ता आमच्या सुम्यावरवी आमीन. दोन दूतांच्या इतिहासा वेले वाचप. फिलीप सामारेच्या एका शारांत गेलो आनी तांचे मोदें ताणें क्रिस्ताक परगट केलो. तांच्या विस्मितांची खबर आयकून व आपणे काशा तीं पळयलीं देखून फिलीप परगट्टालो तो संदेश पोरशेन एका मनान मानून घेतलो. देवचार बसलेल्या जायत्या जाणांतले मेडे आत्मे बॉब मारून भायर सोदताले आनी पुस्कोड आर जाल्लीं आनी तोंडी बोरीं जातालीं. हाका लागून त्या शारांत व्हड खुशालकाय वसताली. सामारेच्या लोकांक देवाचें उतर मानून घेतलें म्हूण जेरुसाल्यांत आसलेल्या धर्मदूतांनी आयकलें आनी पेद्रूक आनी जुवांवांक तांचे शीं धाडले. थंय पावल्या उपरांत भावार्थ्यांचेर पवित्र आत्मो दिवंक तांणी मागणें केलें कारण तांच्या मदल्या एकल्याचेर पर्यान पवित्र आत्मो आजून दिवंक नासलो. तांकां फकत सोम्या जेजूच्या नांवान पवित्र स्नान दिल्लें. तेन्ना पेद्रून आनी जुवांवान तांचेर हात दवरले आनी तांणी पवित्र आत्मो घेतलो. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. प्रितमय वेल्या समेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताडयो पेटात. सगळीं म्हणुया प्रितमय वेल्या समेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताडयो पेटात. प्रितमय वेल्या समेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताडयो पेटात. ताचे मोहिमेची किर्ती गाजयात. देवाक सांगात कितली विचित्र तुजी कर्तृत्वां. सबाब प्रितमय वेल्या समेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताडयो पेटात. सगली पृथ्वी तुजे मुखार साश्टांगी पडटा. तुका गायनां गायता. तुज्या मनाक गीतां घडटा. येयात आनी देवाचीं कर्तृत्वां पळयात. मनशां मदें घडिल्लीं विजमितां आमकां तोटाक करतात तसलीं. जबाब पृथ्वी वेल्या समेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताडयो पेटात. दर्याची ताणें केली सुकें बाट आनी न्हंय उतरून सुक्या पावलांनी तीं पोलतडी पावलीं. ह्या पासत ताचेरूच आसूं आमचो संतोश. आपले पदवेन तो सदांकाळ राजवट चलयता. सबाब पृथ्वी वेल्या समेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. देवाची भक्ती करतल्यान सगळीं तुमी येयात आनी आयकात. म्हजे खातीर ताणें कितें केलां तें वर्णिता. म्हज्या मागण्यांची देवान बेपरवा करूंक ना. आपलो माये मोग म्हजे वेलो पयस काडूंक ना. ताचें नांव व्हड जावं. सबाब पृथ्वी वेल्या समेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात.
भागीमोन पेद्रुचे पोईले चिटी वेले वाचो प्रीती चानो क्रिस सोमी मोन तुमचा कालजानी ताची भक्ती करात आणि तुम्ही बाळगितात त्या बरवशाचे कारण मागतल्यांक जबाब दिवंक सदांच तयार रावात पूण तो जबाब दियात दुलोबायेन आणि आदर मानान आणि नितळ अंतस्करणान हे भाशेन क्रिस्ना सोवे तुमचे जिवीत बरें जावनूय जी कोण तुमच्यो चाळयो करतात आपली सोगलीं बोगलाटां म्हूण समजून ती लोजेक सांपडटली आनी जोर ही देवाची कुशी वायट करून सोसचे परस बरें करून कोस्ट दोग बोगल्यार ओदीक बरें कित्याक म्हळ्यार जेजू ख्रिस्त सारको नीर अपराधी आसलो तोरी आसतना आमकां देवा सोरशीं पावोंक तो एकेच पावटी पातकाक लागून मेलो पातक्यां खातीर मेलो मनशां सोयबा परमणें ताचो जीव काडलो पूण आत्म्या परमणें ताका नवो जीव मेळ्ळो देवाचें उतोरें उद्गाराक सोगलीं बिरावया सर्वेस पराक सुई सर्वेस पराक सुई सर्वेस पराक सुई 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 सर्वेस पराक सुई सर्वेस पराक सुई सर्वेस पराक सुई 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 जेसू म्हणटा कोण मसो मोग करता जाल्यार मोचे उतर सांबाळटलो आनी मोसो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतल्यांव सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जुआवा परमोडे येशू ख्रिस्ताचे शुभोत्तमा महिमा तुका सोम्या जेजून आपल्या शिसांक म्हळे तुम्ही म्हजो मोग करता जाल्यार म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यात आनी हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शरती दितलो आनी हो तुमचे सोवें सदां काल आसतलो होच तो स्वताचो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसार ताका पळयना आनी ताका ओळखय ना पूण तुमी ताका ओळखतात कित्याक तो तुमचे सांगाती रावतलो आनी तुमचे भितर आसतलो हांव तुमकां अनाथ कशें सांडचो ना पूण तुमचेशी येतलो आनीक थोडोच वेळ आसा आनी संसार म्हाका आनीक देखचो ना पूण तुमी म्हाका देखतल्यात कित्याक हांव जिवो आसा आनी तुमी जिवे आसतल्यात हांव म्हज्या बापा सोवे आसा आनी तुमी म्हजे सोवे आसात आनी हांव तुमचे सोवे आसा म्हूण त्या दिसाक तुमकां कळटलें म्हज्यो आज्ञा घेता आनी पाळटा तोच म्हजो मोग करता आनी म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो आनी हांव ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी ओळख दितलो
जेसु क्रिस्ताचे शुहु वो तो महान हे वाकानी तू का क्रिस्ता। अपूर्व इच्छा बा बोइनो आयशा सुवर्तमान आमचा सुमिया जेजून आमका एक बास दिल्या तुम्ही मजो मोग कोरशात जाल्यार मोजे आज्ञा सांबाळटल्यात आनी हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां एक शरती दितलो हो तुमचे सभे सदांकाल आसतलो तोच तो स्वताचो आत्मो। मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या बावतिस्माच्या दिसा जेजून हो आपलो आत्मो आमचे भितर रोतयला आनी आमकां आपलें मंदीर केलां आनी हो आत्मो आमचे भितर जियेता आनी जंय हो देवाचो आत्मो आमचे भितर जियेता जे मेरेन आमचे भितर जियेता ते मेरेन देव बाप आनी पूत आमचे मदीं आसा आमचे भितर आसा। पवित्र पुस्तकूय सांगता पयले चिटींत कोरिंथकारांचे तिसऱ्या अभ्यासरांत सोळावे वडीन तुमी देवाचे मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे सभे विराट करून आसा म्हण तुमी नकळो। हो पवित्र आत्मो कोण? चडशी संवसारान ह्या विचाराक जबाब दितात की तो देवाचो पवित्रत्वेचो तिसरो जोड आनी बाप पूत आनी पवित्र आत्मा म्हूण एक आत्मा म्हूण। पवित्र आत्मो देव जसो बाप देव जेजू देव पवित्र आत्मा देव पवित्र आत्मो जावन आसा बापाचो पुताचो आत्मो बापाची पुताची शिमन मेर नासलेली पदवी बापाची पुताची अगणीत जाणवाय ती आमचे भितर उतयल्या ही पदवी आनी जाणवाय आनी देवाचो आत्मो आमचे भितर आसा। आनी जेजून म्हणला हांव बापा लागी मागतलो आनी पवित्र आत्मो तुमकां दितलो आनी तो एक आदारी कसो आमकां दिला तो एक वकील कसो आमकां दिला एक बुद्दीनार कसो दिला। गॉड गेव अस हिज स्पिरिट एज अ हेल्पर एज अ एडवोकेट एज अ काउंसिलर। सगळ्या वेळार पवित्र आत्मो आमचे भितर आसा जेजूच म्हणला सदांकाल तो तुमच्या भितर जियेतलो तुमच्या सांगाता जियेतलो आनी तो ताका दिला आमच्या जिविताचो सांगाती जावंक सगळ्या वेळार आमकां बुद्द दिवंक आमी बापाची भुरगीं कशी जिवंक आदार दिवंक तो भितरल्यान आमकां सुचयता। आनी कोण जावन आसा खरो देवाचो पूत हांदू रमकारांक बरयल्ले चिटीन आठव्या वेसरांत चौदावे ओडीन म्हणटा जी कोण पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेन चलतात तीच की खरी देवाची भुरगीं। आमी देवाची खरी भुरगीं जावन हे संवसारांत जिवंक पवित्र आत्म्याची गरज आसा पूण चडश्या लोकांक पवित्र आत्म्याची चडशे क्रिस्तांक ओळख ना देखून आमकां ताचे लागीं एक सोयरी गोत ना। आमी खरी देवाची भुरगीं जावन जेवूं आमकां गरजेचें म्हणल्यार आमी एक मोगाची सोयरी गोत पवित्र आत्म्या लागीं इश्टापूंक आनी सगळ्या वेळार तो आमचे भितर आसा म्हूण सत्मानूंक तो आमकां दिला स्वताचो आत्मो आमकां
जेजूच्या शिसाक स्वतान जिवंक आपयल्यान स्वतान जिवंक मोगान जिवंक आमकां ह्या आत्म्याची गरज आसा. ताच्या भायर आमच्यान खरें क्रिस्तांवपण जिवंक जायना. जेजून म्हणला संसार हे पवित्र आत्म्याक ओळखो ना, देखून संसार ताका मानूंक येना. संसार कितें ओळखता? संसार जें पळोवंक जाता, हाफडूंक जाता, जें दिश्टी पडटा तें संसार ओळखता. द वर्ल्ड बिलीव्स इन वॉट यू इट इज सीन, वॉट कॅन बी टच, वॉट कॅन बी हर्ड, दॅट इज वॉट द वर्ल्ड इज बिलीविंग. पवित्र आत्मा दिसना. आनी जेजू म्हणटा पवित्र आत्मा तुमचे सवे भारत्या सवे जियेतलो. कित्याक एका भारत्यान दिसना त्या देवाक सत्मानूंक जाय. भारत म्हणल्यार दिसनासलेल्या देवाक आमी सत्मानूंक जाय, तेन्ना अपवित्र आनी पवित्र आत्मा दिसना. पूण आमी खरीच सत्मानताव तांचे भितर अपवित्र आत्मा जियेता. जी सत्मानून जेजूच्या आज्ञा पडमार चलून ताचो मोग कोत्ता तांचे सवे जियेता. आनी हो पवित्र आत्मो जो आमचे भितर जियेता तो वायब्रंट सुरसुरीत जिवाड उलोवपी तो आमचे लागी एकचारान जिवंक सोदता, तो आमचे लागी उलोवंक सोदता, तो आमच्या आमचे आयकूंक सोदता. आमी ताचे लागी बूद मागली जाल्यार तो आमकां दिता. सगळ्या वेळार आमचे बरोबर आसा. तो देवाची पदवी तो आमकां रवडायता आपल्या पदवेन आनी आमकां खंयच वायट जावंक दिना. आमी सगळ्यांनी सदांच मागचे आनी खरीत भाशेन मागचे. हे कोरोना व्हायरस सगळ्याक शिपडला. पवित्र आत्म्या तुजे शीम आनी मेर नासलेले पदवेन म्हाका रेवडाय. आनी ही ओशाची पिडा कोरोना व्हायरस म्हाका आनी सगळे मनशा कुळाक लागूंक तूं निर्मी नाका. हे भाशेन आमी मागणें करूंक जाय. केदे व्हडले आमचे दुस्मान आयले मारूंक सोदतात, वायट करूंक सोदतात, हो पवित्र आत्मो आमच्या बराबर आसा. आमकां राखूंक, आमची सोद घेवंक, आमकां वायटांतले मेकळे करूंक. आनी बानो भयणीनो जेजून म्हणला जो कोण म्हजो मोग कोत्ता तो म्हज्यो आज्ञा सांबाळटा. जेजूचो मोग करप म्हणल्यार कितें? जेजूचो मोग म्हणल्यार आमी खुशाल आहात तेन्नाच न्हय. जेजूचो मोग आमी कोत्ता तेन्ना तो बदलना. इफ वी रियली लव जीजस, आवर लव टू जीजस वील नॉट बी फ्लॅक्चुएटींग. आमी सदांच मोग कोत्तेल्या. आनी हो पवित्र आत्मा आमकां जेजूचे मोग करूंक वाडूंक आदार दितलो. जेजूचो मोग करप म्हणल्यार ताच्या उतरा प्रमाणे चलप, ताका पयलो वयलो जागो दिवप, ताका आमच्या जिविताचो माज करप. जेजूचो मोग करप म्हणल्यार जेजूक आमच्या जिविताचें समर्पण करप आनी ताचे वाटेन चलप. आनी हो स्वताचो आत्मो देवाचो आत्मो जेजूच्या मोगान आमी जिवंक. आनी हो जेजूचो मोग आमी कोत्ता तो पेल्या सवे दाखोवंक आनी जेजूच्यो आज्ञा पाडूंक हो आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा. बानो भयणीनो पवित्र आत्म्या लागी जो आमचे भितर आसा ताचे लागी आमी एक सैरीगोद बांदून गरजेचें. वावरुया पवित्र आत्म्याच्या आसन्याची जागृतायेन जिवया. आनी पवित्र आत्म्या लागी देवाची खरी भुरगीं कशी जिवंक ताचे लागी आदार मागूया. हें देवाचें उतर आमी
वाचता ते उतरच ओठ मेडूक पवित्र आत्मा आमकां दिला तो आमकां हे उतर अदीक सजमूंक आनी उतराक बरी फळां आमी दिवंक आमकां आदार दितलो. हो पवित्र आत्मा आमकां दुसऱ्या मनशा सभेन देवाचें सारकें सुरोपाय सोदून काडून तांकां मानार लेखून मोगान वागूंक तांचो हुस्को धरूंक तांच्या घरसांक पावूंक तांकां समजूंक बोगसूंक आमकां आदार दितलो. पवित्र आत्म्याचो आदार आमी घेनाव जाल्यार आमच्यांनी खरें क्रिस्तांवपण जिवंक जायना. चडशीं क्रिस्तांवां ह्या संवसारांत शिपडलेलीं खरें क्रिस्तांवपण जियेना. कित्याक चडशे क्रिस्तांवांक हे पवित्र आत्म्याची ओळख ना आनी ताची एक सोयरी गोतूय ना ताचे लागीं. तर पवित्र आत्म्या लागीं सोयरी गोत इश्टापूंक वावरुया. तो आमचे भितर जियेता म्हूण सत्मानुया आनी ताचे लागीं एक डायलॉग करुया ताचें आयकुया तो सुचयता तें आयकुया. आनी हेच आत्म्याच्या आदारान देवाची खरी भुरगीं कशीं जिवंक वेदांतूय आमी ताची बरी कबर परगटूंक जेजू जिवन जाला म्हूण आमी ताचे गवाय जावन कृपा मागुया. आमी पयल्या वाचपांत आयकलां फिलिपाच्या जिवितांत जायती अजापांक हाडटाली. सगलो लोक तो गेला त्या गांवांत खुशाल जालो. आयजूय त्याच आत्म्याच्या बळान आमचे उदेशी दर एका क्रिस्तांव उदेशी देव अजापांक ओडूंक सोदता. ओ देव आमच्या बाराबर आहा. तो जी कोण जेन्ना आमी वार्ता देवा लागीं मागता ही पवित्र आत्म्याची शिमानी मेर नासली पदवी जी आमचे भितर आसा ती भायर सोदता आनी अजापांक ओत्ता. आमच्या ह्या गांवचो एक बाव एडविन आनी ताची बाय लुईसा ब्रिज वॉटर आसात युकेन. तांकां दोगांयकूय कोरोना व्हायरस जाल्लो आनी ती दोगांय घरांत आसली. ती वचूंक नात हॉस्पितालांत. तेणी म्हाका फोन केलो मागणें कर म्हूण. हांवें सांगलें हांव मागणें शिकयतां तुमकां. तुमकां जेजू बरो कोत्ता आयजूच म्हणलें आनी ताका मागणें दिलें हांवें आनी वडी दिल्यो. हें सादें मागणें सगल्यांक शिकयता तें मागणें शिकयलें. जेजूच्या गायान ह्या रोगतान एडविनाक आनी म्हाका एडविनान म्हणूंक जाय आसलें लुईजाक आनी म्हाका ही मागणें शिकयलें. पेकोणी जेजूच्या गायांनी आमकां पेकोणी मेवली आनी कोरोना व्हायरस आनी ताचे इफेक्ट्स आमचे कुडींतले नाच जाले. जोर गेलो खोंकली ड्राय कॉफ नाच जाले आनी आमी बरी जाली. आनी एवरी डे आमी फोन करून मागणें कोत्तालो आनी ती बरी जाली. हॉस्पितालांत वचनासतना कोरोना व्हायरसांतली मेकळी जाली. जेजू हे पवित्र आत्म्याचे उदेशी आमच्या जिवितांत अजापां करूंक सोदता आनी आमचे उदेशी दुसऱ्यांच्याय जिवितांत अजापां करूंक सोदता. अजापां जायना जाल्यार आमकां मार्कूच्या सुवर्तमानान 16 ओडींत विश्वे 16 आवर्सरान विश्वे ओडींत अशें मेवता. जेजू सरकार वेतूच हे पयले शीस आनी आपोस्त वेतातूय जेजूची बरी खबर परगटूंक लागले. आनी सोमी जेजू तांचे मदें आसलो आनी तांच्या जिवितांत घडटाले त्या अजापा उदेशी तांची ही परगटणी तो थिरायतालो. जीजस वॉज विथ ही विथ द अपोस्टल एंड डिसायपल हू वर प्रिचिंग द गुड न्यूज दॅट गॉड इज रिझन एंड ही वॉज कन्फर्मिंग दे आर प्रिचिंग थ्रू द मिरेकल्स दॅट वूड वर हॅपनिंग इन देअर लाईफ. आनी जी कोण जेजूच्या मना प्रमाणे ही बरी खबर परगटतात तांच्या जिवितांत अजापांक घडूंकूच जाय आनी सगल्या लोकांच्या जेजूचे सत्मान तेल्याच्या जिवितांतल्यान
जेजू ही अजापा घड़ूंक सोदता तो आमी पवित्र आत्म्यांची आमी एक देवसा करूया आनी ताच्या आदारान खरी देवाची भुरगीं कशी जेजूची गवाय जावन वेता तुवें बरी खबर परगटून आमचें क्रिस्ती जिवी खुशालकायेन जिवया आमेन. आमचो बाबात आमी उच्चारुया सत्मंता देवाक सर पदवेदारा बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोशणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या समयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभवलो अंकवार मारीत तान जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोयस सोंसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गांत चडलो सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुणसवी करूंक येतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्या कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमीन. जेजू म्हणटा मागात आनी तुमकां सगळें मेळटलें. ह्या वेळार भावार्थान आमची मागणी आमच्यो गरजो आमी देवा फुडें घालुया. फिलीप परगट्टालो तो संदेश पोरशेन एका मनान मानून घेतलो. आमच्या धर्माचे फुडारी परगट्टात तो देवाच्या मोगाचो संदेश पोरशेन मानून घेवंक त्या प्रमाणे चलूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान मागला तें दिलें म्हूण आमी तुका दिनवासतां बापा. वायट करून सोंसचे परस बरें करून कश्ट दोग भोगल्यार अदीक बरें. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलें बरेंपण न्हय पूण परजेच्या बरेपणा खातीर सगळ्या तरेचे कश्ट दोग सोंसूंक तयार आसूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान मागला तें दिलें म्हूण आमी तुका दिनवासतां बापा. म्हज्यो आज्ञा घेतात आनी पाळटात तींच म्हजो मोग करतात. आमी सगळ्यांनी जेजूची आज्ञा घेतल्यात त्यो सदांच पाळूंक आनी हे परी आमी देवाचो मोग करतात म्हूण दाखोवंक आमकां देवाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान मागला तें दिलें म्हूण आमी तुका दिनवासतां बापा. म्हजी वडोवंक दितलो. आमकां सगळ्यांक जेजूची वडोवंक आसा करी पूण ती दुसऱ्यांक दिवंक आयज म्हाका जेजू जेजूचो उलो हो जेजूचो उलो मोगान स्विकारूंक ताची वडोवंक मोगाच्या कोरण्यांतल्यान दुसऱ्यांक दिवंक आमकां देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान मागला तें दिलें म्हूण आमी तुका दिनवासतां बापा. भोव बोगाळ बाप्पा, दुयेंनी आमची मागणी आयकून घे. आमच्या जिवितान सदांच आमी तुजो मोग करूंक तुज्या आज्ञा सांबाळूंक आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान तुजो वावर उमेदीन नेटान फुडें व्हरूंक तूं आमकां आदार दी. आनी हे कोरोना व्हायरस ह्या संवसारांत आसा तें नाच कर पयस कर. जी कोण वावुरतात दोतोर नर्सी हेल्थ वर्कर्स तांचे बरोबर राव. दुसऱ्यांची मोगान सेवा करूंक तांकां आदार दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. दानतवारे वेलार गान करुया C33 page 42. सोमेस पोरा मानून के आमची दाना सोमेस पोरा
ची दाना सौंड मेस फोरा मानून के आम ची दाना सौंड मेस फोरा मानून के आम ची दाना सर्वेस्परा देवा सृष्टिचा रुसनारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो हुंडो आमी तुका भेटयता पृथ्वीन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो हुंडो जातलो सर्वेस्परा देवा सृष्टिचा रुसनारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयता दाखवलेन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां उत्मीक पिवंट जातलो सर्वेस्परा देवा लांवीक मनांत पातखांची दूख धरून आमी तुका हें बलिदान भेटयता तें तुका मानता तसलें जांव म्हूण मागता म्हज्या खोटेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा आनी म्हज्या पातखांतलो म्हाका नितळ कर म्हज्या बां भयणीनो ही म्हज्यान तुमची पवीत मिसाची बॅट सूर पदवेदार देवा बापाक मानता तोसली जांव म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवीत सभेच्या आदवा सर्वेस्पोर मानून घेवं भोग हंडवाड्या आनी मोगाळ बापा आमच्या पातखांक लागून निरपराधी पूत तुजो आमा अपराध्यां पासत कुरसार मेलो पूण आमकां आपल्या आत्मीयान बरून तुज्या गोपांत बरूंक तो आपुणूच पवित्र आत्म्यान बरोवन पुनर्जिवन जालो ताचें मरण आनी पुनर्जिवन पण समारंभून आमी तुका हें बलिदान भेटयता तें तूं स्विकार कर आनी ताचे वरवीं पातकांतली आमकां सुटोवन तुजे विशीं ओडून व्हर आनी बापा हो हुंडो सरो तुज्या पुताच्या मास रोगतान बोल दिताना आमचे हे फिरगोजींतल्या सगळ्या भाव भयणांचे आनी आख्खे मनशा कुळाचे आवंडे ओत्रेक मागणी शार्थी पावय सगळी चडशी मनशा कूळ संस्था गरीब लोक कामदार लोक घरदार नासलेलो लोक अदीक संस्था ह्या लॉकडावनाच्या वेळार सगळ्या संवसारांत तांकां फावो तो आदार मेळो सकून सगळ्या देशांच्या राजकारबारींनी मनशाळेन मनशाळायेन आपआपलो देश आनी पोरजा चलोवंक आनी तांच्या आदाराक पावंक तांच्या मोतीन घाल आनी सगळे कोरोना व्हायरसाक लागून पिडेंत आहात तांकां पेखोणी लाय बोरी कोण बापा आमी सगळे क्रिस्ती पोरशेन तुवें दिलेले आनी आमचे भितर जियेतल्या आत्म्याचे सुचोवणेन चलून हो संवसार बदलपाक ह्या संवसारांत मनशांनी एकामेकाक मानां लेखपाची चाल सुरू करूंक नवो सर्ग नवी पृथ्वी ह्या संवसारांतूच इश्टापूंक आमी सगळीं क्रिस्ती पोरजां वावरूंक तुजो आदार दी ही आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आडयता क्रिस्तां आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची कर्जा उबारुया आमी दी सर्वेस्परात आय बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित बापा सर्व काळी आनी सर्वताई आमी तुका दिनवासूंक वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमचो पासकांची बोली तोच तो दुलोप निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दलबार
निरंतरी गायता तुझे मुखार पवित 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 बापा खरच तुम पवित्र तुम सगल्या पवित्रपणाची जोर तुझा पवित्र आत्म्यांक धाडून इन देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले ओ तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुची म्हज्या देवा आनी म्हज्या दोनिया नमस्कार तुका वाखाणी तुका अनुदान मान तुका जय जय तुका तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुम्ही समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रगताची खाल्स नव्या आनी सासनी कोरारांचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेरच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत वारोवतलें हें म्हज्या उग्रासा कोरात तूं म्हजो राय तूं म्हजो दोनी तूं म्हजो देव नमस्कार तुका वाखाणी तुका अनुदान मान तुका जय जय तुका भावार्थाचो घोट परगोटूया चिसू चिसू मेलो चिसू चिवो जाला चिसू नव्याने तोलो चिसू नव्याने तोलो चिसू चिसू मेलो चिसू चिवो जाला चिसू नव्याने तोलो चिसू नव्याने तोलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवण्याची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवीत सोबेचो उगडास कर आनी फ्रेन्सीस आमच्या बागीवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगले याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर आनी केरीत भाशेन आमी मागता टोनी मेंडीस आनी विक्टर मेंडीस हांचे पासत आनी तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसोडीत मुखा मोळ पडूंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता जाय तो लोक हे पिडेन कश्टवता दिसाच्या दिसाक जाय तो लोक मरून गेल्लो आसा दोतोर बारी वावुरतात वखद तयार करपाक मायग्रंट्स रस्त्यांचेर चलून वेतात तांचो आमी उगडास करता तशेंच आमच्या गोंयांतूय जायतो लोक ह्या पिडेक लागून कश्टवता तांकांय वेगळीच बरी कर
अंकवर मरी देवाची माई संगाती तिचो पोती भाग्यवान सुजय वाज भाग्यवान धर्मदान सौर काली तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांच्या संगता दुशी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर। जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थाय पवित्रात्म्याच्या एक पडा सोर पदवेदार बापा सोर वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजून शिकयिल्ले प्रार्थन आमी धीर घेवन कोत्ताना आमचो विश्वासी देव मागता ते दितलोच म्हूण सत मानून आमच्या नाक्य मनशा कुळाच्या गरजां खातीर चोडवणे खातीर आमी मागताना सगले कोरोना व्हायरसाक लागून पिडेंत आहात तांकां पेखणी लाय म्हूण सगल्या कश्टवतेल्या लोकांक तांच्या गरजांक पाव म्हूण सगले देशांचे राजकारभाऱ्यांनी मनशाळायेन सगल्या पोरजेची एकसारपणान सेवा करूंक तांच्या गोरसांक पावूंक आनी हो कोरोना व्हायरस हे संवसारांतलो नपयत करूंक सगल्या देशांचे राजकारभारी हाताक हात धरून वावरूंक करपा दी म्हूण आनी कोरोना व्हायरसाक लागून काम कोत्तेल्यांक सगल्यांक राखान सांबाळ म्हूण आमी मागुया। सगले मायग्रंट्स इंडियेचे केरीत भाशेन तांकां चलूंक पडटा घरा पावूंक जायते वाटेर मेल्यात त्या सगल्यांक उबारुया तांचे कश्ट उणें कर म्हूण गव्हर्मेंटाचे काडीज उक्तें करून तांकां पावूंक बासी आनी दुसरो ट्रांसपोर्ट करूंक मोतीन घाल म्हूण मागुया। आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळलेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस परासोर वायटांतली सगले तरेच्या उण्या बावर्थांतली सगल्या राग किरोडांतली दुस्मान खायतली तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान वतरेकतांव तर तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आखांतांतली आमकां तूं वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणले आनी आतां आमकां तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातखांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन। सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान सोम्याची शांती दिवया। देवाची शिडी संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शिली संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोण देवाचे शिली संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी। ओ जीव जेजू देवाचो पूत शिमानी मेर नासलेले आमच्या मोगाक लागून तो कुर्सार मेलो आनी आमकां पातकांतली सोडयली आनी बापाची भुरगीं केली
आनी बापा लगी मागून आमकां पवित्र आत्मा दिलो बापाची भुरगीं कशीं आमी जिवूं वो जेजू आमच्या खारसान येवन सदांच रावंक सोदता आपल्या आज्ञा प्रमाणे चलूंक आमकां आदार दिवंक सोदता ताका घेवंक फुडें सोदतले आमी सुभागी सुमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस प्रसादा वेळार गायन करुया D9 पेज 51 D9 एक तुझी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो प्रार्थुया सर्वेस परा देवा आमच्या भो मोगाड बाप्पा जेजूचो आमी खरो मोग करूं जाल्यार ताच्यो आज्ञा आमी पाळटल्यो आनी तेदना तुंय आमचो मोग करतलो आनी आपुणूच मोगान आपली ओडोक आमकां दितलो म्हूण जेजून आमकां स्पोश सांगला तर ताच्यो आज्ञा मोगान पाडूंक आनी अशें ताच्यो बासावण्यो जोडूंक घेवंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमची खारसां भर तुवें आमकां आतां त्याच तुज्या पुताचें मास रगत दिवन दादोशी केल्याय तुज्या ओदीक जिवितांत दिरान बोळान भरल्याय म्हूण आमी तुका आर्गां दिता तुज्या आत्म्याच्या आदारान आनी तुज्या ह्या सर्गींच्या जेवणाच्या बोळान आमी तुजी खरी भुरगीं कशी ह्या संवसारांत तुज्यो आज्ञा पाडून जिवंक आनी दुसऱ्यांकूय शिकोवंक आनी वेता तुवें जेजू खरो जिवन जाला म्हूण आमी परगटूंक आमकां करपा दी बापा सगले मनशा कुळा पासत आमी मागता सगल्यांक जेजून मागणें केलें सगली एक जावं आमी मागता सगली एक जावं आनी तुका एकल्याच रोसणार देवाक ओळखूंक पावूं तुका एकल्याच देवाक नमस्कार करूंक पावूं तुका एकल्याच देवाक आपलो देव म्हूण वेळ दिवं वाखाणी दिवं आनी तुज्या उतरा प्रमाणे सगली मनशां कोण चलूं म्हूण मागता सगल्या हांव आख्खे मनशां कुळाक आनी सगले जेजूच्या शिसांक हांव तुज्या आसऱ्याकाल घालतां तुज्या पाकोड्याकाल आमकां लिपय जूंय जूंय पेकोणी जाय तुंय पेकोणी लाय कुडी आत्म्याची बरी भलायकी दी आनी सुबाम देण्यांनी आमकां बोर हे आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली आनी मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आडयता क्रिस्तां आमच्या सुमया वरवीं
सुरवेस्पोर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू सुर पदवेदार देव बाप पुत्र अन पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद गालू आमेन पवित्र आत्म्याचे सुचोने चलून जेजूच्या उतराक फळां देऊन खरी जेजूची शिसां जावंक आनी इश्टा आनी इश्टिणी जावंक वावरूंक वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार गायन करुया F12 page 91 मंदिरातली आता कुशल काजा देवा शांती बाळसो